सगल्यांक गुड इवनींग आनी welcome. आयज फॅमिली शहरांत प्रेस्बिटेरियन चर्च NW 10 हांगा आमची एमएलएची मीट आसा. सगळे वाठारांतले लोक, गोंयकार, स्पेशली डायस्पोरा, ताका मेळूंक येता आनी कोणाचे कितें इश्यू आसा, पॉयंट ऑफ व्यू आसा, कितेंय सजेशन ते दिवंक सोदता जाल्यार हांव मागतलो, हे जे कोण एकठांय जालोले आसा तांच्या लागीं तुमी हात वयर काडचे आनी आनी आमच्या एमएलए लागीं डिस्कशन करचें आनी ताका तुमी सजेशन करचें. तुमचे कसलेय पॉयंट आसा जाल्यार ताच्या लागीं मांडचे आनी तो फुडें गोंया वचोन ते जाता जाल्यार, घडटा जाल्यार आमचे गोंयचे एसेंब्लीनूय कितेंय तरी तुमच्या बद्दल करूंक सोदता. फुडले हांव उलोवपाक हांव सांगतलो आमच्या एमएलए बाब विरेश बोरकर, MLA of Sant Andre. Thank you very much. आयज आमच्या वांगडा गोंयकार, साबार गोंयकार ज्या वेम्बली एरियेन आसा आनी वेम्बलीचे जे इन एंड अराउंड सरावंडींग आसा, खूब जाण मेळपाक वचोवचे. म्हटल्यार 4 आंक आमी हे इंटरेक्टीव सेशन जे आमी आसा ते चालू केल्ले 4 ओ क्लॉक आनी आतां ऑलमोस्ट एक वर सुमार जालें आनी खुबशे जाण आमकां मेळोन मेळोन वचत आसा. थोड्यांक कामाकूय वचपाचें आसता, सो ते आयज वर्किंग डे आसा, तरी पूण आपलो टायम काडून कितलेशे जाण गोंयकार मुद्दम हांगा येयले, आमचे कडेन इंटरेक्शन केल्लें आसा आनी उलयतात, खूब कितें कितें सांगता. सो खूब बरें दिसता की आयज गोंयकार मुद्दम आपुलकाय धरून गोंयांत, गोंयचे कितें इश्यूज आसा तेय सांगता आनी गोंयांत कितें जाता आनी कितें करपाक जाय तेजेय विचार करून ते हांगा येवन म्हाका म्हाजे कडेन भासाभास करता, एकामेकांक जाणून घेता. की थोड्या जाणांक अजून पर्यंत हांव मेळोंक नासलो, पूण थोड्या जाणांक मेळलो. पूण मेळोन एक बरें दिसता की अजून पर्यंत गोंयकारांक खूब उमेद आसा गोंयची, गोंयच्या पर्यावरणाची आनी गोंयचे जे उदरगत जावपाक जाय, बरे तरेन कशी उदरगत जावपाक जाय हेजी. आयज सगळे हांगा जमल्या, हांव तेंचे कडेन आतां भासाभास करता. तशेंच हांव मागता की कोणीय समज इन एंड अराउंड फॅमिली आसा, तेंच्यांनी आयच्या दिसा ह्या इंटरेक्शन सेक्शनाक येवचें. सांजेच्या 8 वरां पर्यंत हांव हांगा आसतलो, अवेलेबल आसतलो. तुमकां कितेंय दिसता नाजाल्यार तुमचें कितें मांडावळी आसा, तुमकां कितें सांगपाचें आसा म्हाका, जावं फुडें आमकां कितें एसेंब्लीन घालपाचें आसा, जावं एसेंब्लीच्या भायर कितें विचार आसा तुमचो उलोवपाचो गोंयांत, ते तुमी येवन मांडपाक शकतले. आमची एक आमची वेबली टीम आसा, तांकां खरें देव बरें करूं म्हणटा की तेंच्यांनी खुबसो एफर्ट्स हांगा लायिल्लो आसा. पयलू म्हटल्यार ही मांडावळ करपाक लागून, ह्या हॉल बूक करून जावं बाकीचे फुडले जे करपाक खूब जाणांनी आमकां सपोर्टूय केला. तशेंच फॅमिली टिवीचो फाल्यां जे आसा, जो निजाचे गोंयकार, the Goan निजाचे गोंयकार म्हणून तेंचे तेंच्या प्लॅटफॉर्माच्या अंडर आमचो एक कोंकणी म्युजिकल शो तोय ऑर्गनायज केला. फाल्यां म्हाका थंयूय आपयल्लो आसा. आपण बंद कर. कितें जालें? बंद. लायव्ह आहा न्हय ते?